हा सर सांगा. घराकडे 5 वर्ष येयलो. हय. त्या मनसेराताक काढून 7 लाख रुपये दिले ताका. कोणा 1 लाख ते म्हाका हाडून दिले परते. हय सर. तो म्हजे घराकडे येता म्हणून. ते उरले 6 लाख तू केन्ना हाडटा? हय सर दितलो सर सांगले न्ही सर हांवें. मला सांगपाचे काय ना. हय. कितें हाडून तू म्हाका सांगपा जाय. नाजाल्यार तुगे प्रोबेशनाक ती ऑर्डर कॅन्सल कर म्हणून सांगतलो तिका. पयशे माजे परत दी म्हणून सांगतलो. केन्ना हाडटा तू? सांगता सर हांवें सांगला न्ही सर थोडे सर दिवसांनी. तशें काय ना. कित्याक इतले तुमकां प्रेम दिवन इतलो टायम दिवन तुमी जर समज कंप्लीट कुटुंब जर म्हाजी जर विरुद्ध वागता आनी दुसऱ्या लोकांक जर फोंड्या घालपाक सोदता जाल्यार कडक रावता. ना सर आयक सांगता. ना आतां 2012 तो 17 तो सांगून बरे भशेन सांगता. ना सर पळय सर मिसअंडरस्टँडिंग करून घेवं नाका सर. कितले पयशे ते सांग. मिसअंडरस्टँडिंग पयशे कमी पडले. लोकां कडल्यान पयशे मागोवन घेतले. 50,000 1 लाख सगळ्या भुरग्यांनी थंय मोडले. तुम्ही सुशिगात आमच्या पैशाचे सिरीज घेऊन थंय बसता आनी विरुद्ध काम करता. सर ऐका सर मिसअंडरस्टँडिंग करून घेवं नाका सर. सगळे तुझी सगळे ऍक्टिव्हिटी कॅमेऱ्याक कैद केल्ल्या म्हाजे कडेन. खबर आहा तुका? कितें सर? तू जितली ऍक्टिव्हिटी केल्या न्ही तितले रिकॉर्ड जाल्ले आसा. खबर आहा जाण तूं? सर हांवें कांय रिकॉर्ड तुका स्क्रिनीर घालून दाखयता. हांव रावलो तुका. म्हाका तूं फुडले वीका पयशे जाय आहा. शेनवार पर्यंत तुवें बॅलन्स पयशे हाडून दिवपा जाय. शामाला तुका उगी रावलो. म्हाका नाका रे तुका जॉब दिवपाचो. म्हजे कडेन लोक 10-15 लाख रुपये घेवन येयले. असं तू रट्टा परतो बरो जॉब 6 लेवल पोस्ट असं आपले एक भुरगो कोणी असतो लागतलो म्हणून तुका तो जॉब दिल्लाय. सर म्हाका खबर आहा न्ही सर. खबर आसा जाल्यार तू आमच्या विरुद्ध कसो वागला रे तुज्या फॅमिलीन तू? सर हांव विरुद्ध वागना सर. पळय म्हाका मरे चड सांगपाची गरज पडना. हे सगळ्यांचेर म्हजी नजर आसा. आनी तुका हांवें पयलीं सांगलेलें. म्हाका खबर आशिल्ली सर फायनली अशेंच जातलें म्हणून म्हाजेरूच येतलें म्हणून सगळें. कांय ना म्हाका. आनी म्हाका चड उलोवपाची ना. आतां हांव कसोच वगीर रावचो ना कोणाक. इन इलेक्शनाक हांवें पयशे मोडले कोट्यांनी रुपया आनी त्या इलेक्शनाक कोट्यांनी रुपया पयशे मोडून जो फायदो पळय जालो तो तुमकां जालो फायदो. हय सर म्हाका खबर आहा न्ही सर. म्हाका हय बी तुवें हांव कांय आयकोन घेवचो ना. श्यामा कडेन उलय ते पयशे केन्ना सांग म्हाका. श्यामाच्या गळ्याक धरतलो. श्यामा उतराचेर तुका रावलो. ओके बरें सर उलयता. तुमचेर आयज एक कंप्लेंट केल्या सुदीप तामळकर म्हणटा तांच्यांनी एक ऑडियो व्हायरल जातालो तेजेर. सो तुमचे वटेनचें क्लॅरिफिकेशन कितें ह्या सगळ्या विशयी? तुमकां एक विशय सांगपाचें म्हणल्यार त्या ऑडियोचे बद्दल म्हाका कांय सांगपाचें ना. कित्याक जाणा असले व्हिडियो म्हाजे इलेक्शनाच्या पयलीं लोकांनी घातले व्हायरल केले की कितें फायदो जाल्यार पळोवया म्हणून. आनी एज फार एज आमच्या सुदीप तामळकरान जी पळय कंप्लेन केल्या पुणे पोलीस स्टेशनाक केल्या आनी त्या कंप्लेनीचेर तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार जर खरी म्हाकाय कितें इन्वेस्टिगेट जाल्ली जाय की सुदीप तामणकराक तो ऑडियो खंयच्यान मेळ्ळो आनी त्या ऑडियोची सत्यता पळोवपाक इन्वेस्टिगेटींग एजन्सीन तें पळोवचें आनी कितें एक्शन जावपाचें अशें म्हाजेंय मत आसा. पूण एकूच सामको मेन हेतू म्हणून जो आसा जे कंप्लेन करपाचो ह्या सगळ्या गोश्टी करपाचो फक्त बदनाम करपाचो हेतू. कारण आनी तेंचे कडेन म्हणटा कांयच ना. त्या मतदारसंघाचें काम करता आसतना गणेश गांवकाराचेर जर कितें जर समज करपा जाय जाल्यार कशा पद्दतीन ताका आमी खंय कमी करपाक शकतले इतलोच हेतू आसा. त्या खातीर आनी कितें जास्त कांय उलोवचे पेक्षा म्हजी जी लिगल टीम आसा आनी लिगल एडवायजर आसा त्या कंप्लेनीचेर जें पळय कितें करपा जाय ते आमी तेंच्या एडवायजर प्रमाणे करतात. ह्या दिसांनी आमी पळयता तुमचेंच नांव अशें येता ते सायडी मुद्दाम. आतां फाटीं जो दूदसागराचेर इशू जालो गणेश गांवकाराचें नांव आतां हो एके वटेन कॅश फॉर जॉब म्हणून इशू जाता थंयसरूय तुमचें नांव कोण घालपाक सोदता अशें तुमी म्हणटा. अशें कित्याक जाता थंय? ती विशय कसो आसा की आज पळय थंय पळय त्या मतदारसंघाचो इशू आसा पळय न्ही तो जे लोक म्हाजे विरोधक अशे जे पळय आसा पळय न्ही ते कडेन कांय सब्जेक्ट ना विशय ना. ते कितेंय तरी जर समज गणेश गांवकाराच्या विरोध जर करपाक जर मेळटा जाय ते करीत रावपाचें. पूण हांव इतलेंच सांगता तुमकां कायदेशीर जेन्ना सल्लो घेतल्या उपरांत जे पळय कोणाचेर पळय कितें करपा जाय एक्शन पळय करपा जाय ती हांव करतलो. थँक्यू सर.